हॅलो गायस, आयज ब्लॉग स्टार्ट जाता डायरेक्ट कॉलेजीच्यान. आयज येयला हांव कॉलेजी लेट कित्याक आयज आमकां बेगीन लेक्चर नासलें. मागीर हांव सेकंड फ्लोरार वचपाक लागलो आनी टायम जालो 10. पूण वची दाखयत 12:30. सोड खबर. मागीर गेलो आनी क्लासीन बसलो आनी क्लासीन बसलो म्हणटा म्हाका फ्रेंड आपयपाक लागलो आपणा मातसो व्हिडिओ एडिट करून दी म्हणपाक लागलो. मागीर तेगे व्हिडिओ एडिट करून दिलो आनी वॉट्सॅपार सेंड केलो मिसी. हांव मागीर गेलो आनी क्लासीन बसलो आनी लेक्चर आसलो आमकां 12:30 पूण तो सस्पेंड केलो मिटिंगेक लागून. मागीर ग्रुपार मेसेज येयली रिजल्ट व्हरों येयात म्हणून. मागीर गेलो आनी लायनीर रावलो. मागीर गेलो आनी मारली सायन आनी घेतलो रिजल्ट आनी भायर येयलो. आनी तुमी मागीर रिजल्ट पळयना काय. हांवें ब्लर केलो ना तो फोकस जालो ना. मागीर तो रिजल्ट घातलो बॅगां आनी हांव परत बसलो आनी आमकां लेक्चर आसलो डायरेक्ट 2:00 ना 3:00. मागीर जाली 1:30 आनी लंच टायम जालो. मागीर हांवें खाल्लें टिफीन आनी हांव क्लासीन वचोन बसलो. क्लासीन बसताना म्हाका सामको न्हीद येवपाक लागली. मागीर न्हिदोन पडलो. मागीर मीस येयली म्हणून फास्ट फुटलो. मागीर लेक्चर काबार जालें 3:00 ना 4:00. मागीर 4:00 हांव चलत घरा वचपाक लागलो. आनी वाटेर वयता आसतना म्हाका कसलीं तरी फळां दिसलीं आनी तीं सारकीं टेस्टी आसता. तुमी सांगा म्हाका कॉमेंटां हीं कसलीं फळां तीं. राव तुमकां दाखयता. पळया आनी कॉमेंट करा. चल बरें मेळया फाल्यां.